शेखर गो यूट्यूब चॅनल हांव आतां हायवेचेर आहा. सर्वीस रोड आहा, हो सर्वीस रोड तारी कडसून जो येता स्ट्रेट रोड गेला आल्दोना बस्तोरा आनी हो सर्वीस रोड वयर येतात गाडयो. पळय हो सर्वीस रोड तो सारको पेड्या जंक्शनाचेर पावता. त्या सर्वीस रोडाच्या वयर हायवेचेर जालां कितें, म्हाका आतां फोन येयलो कोणाचो तर हें जें आतां सेफ्टी बॅरियर आहा, हे सेफ्टी बॅरियर पळय कितें जालां तें कोणी तर तेचेर गाडयो मारले आसतात त्या सायडीकसून आनी ते सेफ्टी बॅरियर रस्त्यार आडवें पडलेलें आहा. सामकें डेंजरस आहा हें. हांगा सुद्दां पळय तें आतां गॅप जाला हें पळय. आनी हांगासर एक्सिडंट खूब जाले. हांगासर 3 ते 4 एक्सिडंट हांगा कवर केल्या. 2 गाडी हांगासर पडसून पडलेल्यो आनी तशेंच बाकीचे 2 व्हिलर एक्सिडंट हांगा कवर केले हांगासर. आनी 2 व्हिलरांक चड डेंजर आसा. जेन्ना सायडीक रावता तेन्ना पळय तुटलां सगलें. हेजेर जाता इतलें बेगीन एक्शन जावंक जाय. हायवे ऑथॉरिटी आहा तेंच्यांनी हे सेफ्टी बॅरियर जाता इतलें बेगीन उबें करूंक जाय. पळय कितें जालां तें. एकदां अशें जालें मागीर जे ऑथॉरिटी आहा तांकां कोणाक पडलें नासता, तांकां दाखोवचें पडटा. हांव खूब कडेन दाखयतां मागीर ते थोडे कडेन करता, थोडे कडेन तशें नासता. ओपन जाला सगळें सकयल येयलें आहा, रोडार येयलेलें आहा आनी हांगासून तें बँड जाला. हांगासर जे पोल आहात तेजे ते बँड जाल्यात. म्हाका दिसता हांगाच कोणी तर मारली आसतली. हे पळय जेन्ना 2 व्हिलरवालो आपल्या लेनीन रावता ह्या सायडीक ताका तें झप्प कळचें ना. तो तेजेर वरसून तो चडोवन तेजेर वरसून चडोवन तो सकयल सर्वीस रोडाक पडोवंक शकता. जाता इतलें बेगीन करा मातशें. पळया कितें जालां तें. आनी इतले नियरो सर्वीस रोड हे पयले सगल्या कडेन सरकारान चुकी केल्या. सर्वीस रोड बांदतना नेरो करून उडयल्यात. गाडयो सुटनात. केन्ना केन्ना लोक रॉंग सायडीन वतात तेन्नाय प्रॉब्लम जाता. खूब कडेन लोक शॉर्टकट मारपाक चल्ले. नो एंट्री थोड्या कडेन बोर्ड आहा, थोड्या कडेन बोर्ड ना कितें. आनी तशेंच आमी हेजेरूय खूब व्हिडियो केल्लेले हांगासर. हांगाय तशें सेफ्टी बॅरियर दिसत ना. म्हाका दिसता सकयल गेला. हांगा झाडां आसलेलीं. हांवें 2 काय 3 वर्सां हांगासर व्हिडियो केलो. लास्ट तेंच्यांनी हें क्लियर केला पळय. अख्खी झाडां सारकी रोडार येतालीं. हो रोड पयलोच नेरो. तितून आनीक नेरो जाल्लो. एक कार गेली काय मनशाक चलोवंक मेळनासलेलें तेंय आमी दाखयलेलें. आतां एक नशीब कोणी तरी कापल्यात. हें ट्रीम केलें, ही सगळीं काडल्यात. जंगल जाल्लें तें. आनी हेका सेफ्टी बॅरियर आहा तें आतां खंय पावलां पळय. तें म्हाका सकयल पावलां दिसता. तें पळय सकयल गेला. कोणी हाडून कितें डंपूय केल्लेलें आहा. गार्बेज जाला. हो गार्बेज डंपींग आतां एक हें जाला, जागो जाला. हांगा कितलेच आतां वर्स जालें गार्बेज उडयता हाडून. फाटल्या दिसांनी एक स्कूटर उडयली कोणी भितर, तेजोय व्हिडियो केल्लो हांवें. आनी आतां गार्बेज जाल्यार इतली उडयल्ली आसता हांगासर. आनी हो जो आतां तेंच्यांनी हे जे पायप येला WRDचे वॉटर पायप आहा हांगासर ब्लू कलरचे, त्या पायपा लागून तेंच्यांनी ब्रीज बांदला. तो ब्रिजूय मोडोंक पावलेलो. कलम्याला हेजेरूय हांवें 2 व्हिडियो केल्यात, दाखयलेले. हे पळय हो मोडोन ते भितर पडटले सगळे पायप आहा ते. आनी ही आमची तार रिवर, ही वॉटर लिलीज ही पळय ती वाडत आसता. काडली काय वाडटा. कित्याक वाडटा की तेंचें काडप सारकें जायना. ते घालतात मशीन आनी अर्दवट काडटात ते. मागीर ते परतें वाडटा. ते हांव नकळो कशें कितें तें कित्याक तांकां पयशे मेळटात, करतात काम. हे पळय हें हांगा सगळें गार्बेजचो हांगासर एक हें जालें डंपींग एरिया जालें ही. हेजेरूय कोण कांय करिना. आनी तशेंच तें आतां हें दाखयलां तुमकां. तेजेर मातशें बेगीन कितें तर करा दाखयता. तशें हांगासरूय सेफ्टी बॅरियर आसा पळय. कोण 2 व्हिलरवाले बी फास्ट येत आनी हांगासून रॉंग सायडीन खूब जाण येता. अशें येतात. रोड धाकटो नेरो रोड तो सोमतो भितर पडटलो. ह्या पळय ह्या हितूर पायपांनी या कितें. हेज्या पयलीं एक स्कूटर आसलेली. ती स्कूटर कोणी उडयल्ली
काय कोण पडलो तें खबर ना. म्हळ्यार मागीर ती स्कूटर काडली, व्हिडिओ करीन फुडें 2 दिसांनी स्कूटर काडली. कोणी काडली ती हांव नको. हे पळय आतां गार्बेज पळय कितली जाल्लेली हांगासर ती. पोतयेचे पोती हाडून उडयता आनी सगळे सकयल उदकान पडटा, थोडे वयर पडटात. हे पळया आनी हो ब्रीज हेज्या पोंदाक सुद्दां उदीक सारकें वचना. कित्याक सगळी माती बिती पोंदाक आहा आनी असल्यो पोतयो आहात भितर सगळ्यो शिरकालेल्यो. ह्यो व्हडल्यो व्हडल्यो पोतयो उडयता हाडून. आनी असो वास पडला हांगा सगळ्या सर्वीस रोडांचेर होच वास पडटा. हे पळय आनी हेजे सकयल हांवें वचून व्हिडियो केल्लो. आतां सामकें डेंजरस जाला. कित्याक सकयल आमी गेल्ले सकयल सारकें ना तें केन्नाय तुटूंक शकता. आतां जाल्यार सारकेंच वस जाला तें.